मॅक्झिमम सगळ्यांनी आमच्या रेव्होल्युशनरी सगळ्यांनी आमचे लिडर आणि सगळ्यांनी चडशे उलयल्ले आसा. इम्पॉर्टंट गजाल एकूच हांव सांगपाक सोदता ह्या सरकाराक आणि ह्या सरकाराचे जे थोडे चमचे ह्या डिपार्टमेंटांनी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट बसल्या तांकां आता 4 दीस आमचो आमदार आणि आमचे रेव्होल्युशनरीज त्याच्या वांगडा हांगा बसलेले. मिडियाच्या थ्रू तुम्ही त्यांचे फोटोज पळयला आसतले जावं तुमचे बाकीचे जे तुमचे ऑफिसर आसा तेंच्यांनी फोटो व्हेला आसतले. खंयच्याच आमच्या भुरग्याक तेचो कोणाचो धंदो आसतलो जावं कामाक आसतलो त्याच्या पोटा पाणयाक जे तर तुम्ही त्याच्या पोटार जर येवपाक ट्राय केले जावं ताका टार्गेट करपाक जर ट्राय केले हांगा जशे बसला हेचे पण डबल येवन तुमच्या घरा बसतले मागीर आमी तुम्ही गोंयकार जावं कोण ते पोवचना ते तुम्ही विचार करा. या सरकाराच्या दबावान येवन जर तुमकां आमच्या भुरग्यांचेर प्रेशर हाडपाक जाय तांकां जर टार्गेट करपाक जाय आमी मागीर फाटी फुडें पोवचना. खूब पाशयेंस काडलो आमी. आमचे आमदार आमचो आमदार जर आमची येदी व्हडली इंडियेची एक धाकटीची स्टेट आमची गोंय भितरली एक रिजनल न्यू यंगस्ट रिजनल पार्टीचो एक आमदार जर जी बीजेपी इंडियेची न्हू तर वर्ल्डाची लार्जस्ट पार्टी म्हणटा ताका जर घाम काडपाक शकता तुमचे आमी कितें करता तुमकां विचार सुद्दां करपाक शकना. एक वॉर्निंग असो आमदार आमी केन्ना लायफान पळोवना. तो आमदार फुटपाथाचेर इतले पार्टी आसा गोंया रिजनल पार्टी आसा नॅशनल पार्टी आसा एकूय आमदाराक गट्स आसपाना हे फुटपाथीचे न्हिदपा कापसादा हाला निघून दाखोवचें. ओपन चॅलेंज वरता सगळी पार्टी ओपन चॅलेंज कापसादा येवन बसा. प्रत्येक एक्चुअली हे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जितले जे मेगा प्रोजेक्ट येता तितले मेगा प्रोजेक्टाचे थंयचे जे स्थानिक आमदार आहा तेणे आवाज काडपाचे आसता. पण कोण उलयना कित्याक ते आपापल्या बॅगेक येता सुटकेस येता आनी ओगी बसता. इवन आमी सांग्यारसान येयले ऑलरेडी सांग्यार ही बिल्डर लॉबी पावल्ली आसा स्टार्ट जाल्ली आसा. सो सांगेचे आमदार पळय आसा न्ही तेणे म्हणजे आवाज काडपाक जाय. पण खंयचे पार्टी कोण आवाज काडपाना. हांव एकूच आतां वालोर हे विरेश बोरकारा कित्याक तेणे हे सिद्ध केलें की पिसफूल प्रोटेस्ट करून तांकां हे आमचे जैत पळय आहा न्ही हे जैत जिखपा जाता आनी ताका वालोर आनी कॉंग्रेच्युलेट करता आमी. देव बरें करूं. सगळ्या युवकार चडशे जाणां सगळ्यांनी सांगले आसा. एक मोठो प्रश्न आसा की आज गोंयकारांक कितें म्हणून दाखोवंक जाय. आज गोंयकारांनी आयज कितें म्हणून आयज कळपाक जाय की असलो आमदार म्हाका याद जाता पणजे सावन आमी चलत असेंब्ली गेल्ले सगळ्यांक याद आहा एसटी लोकांक लागून सारखे सारखे बरोबर. सो हे आतां दुसरे टायम आयज असो एक आमदार सगळ्यांनी ताका तेगे आवडूंक सल्यूट. आनी अशें आनी कांय जावपाना. लोक कॉमेंट मारता कोण ही पार्टी ती पार्टी म्हणून बसून व्हिडिओ काडटा. आनी आयज खंय गेले ते आयज ते फॉरगेट अबाउट पार्टी विरेश बोरकाराक आयज तेंच्यांनी व्हिडिओ कित्याक काडना. जे गोंयची मोगी म्हणटा ते विरेश बोरकाराक कित्याक व्हिडिओ काडना. खुबशे जाण आमकां टॉप धाडप ए टीम बी टीम. एकूच प्रश्न गोंयकारांक आसा 27 रोखडाच येतले आनी जे जे कितें आहा लोकांनी काळजां मनां दवरपाचें आनी हीच पार्टीक आयज फुडें काडून वोट दिवपाचो. नाजाल्यार आमगे गोंय काबार. आज गोंयकार सोपत येयलो कडेन आसा. विचार करा नाल्यार असलो आमदार फाल्यां खंय ना खंय टेन्शनां वयतलो कित्याक आयज लोक आपल्या वाटेर ना म्हणून. पूण हे विरेश बोरकारान आयज जे करून दाखयलें ते कोणूच करपाक शकपाना. कोणूच करपाक शकपाना. तो सगळे कडेन मागता की एकवट रावया आनी आमी आमगे गोंय साल्वार करया. तुजो चेडो हिंगा बसलो स्टेजीर पदाचेर बसलो आनी ताका कितें तरी एक जैत मेळोन येता. तुका कितें म्हणपाचें तुका कितलें प्रावड फील. हो विजय आसा आरजी भुरग्या क्रांतिकाराचो आनी हांव त्या भुरग्यांनी क्रांती केली म्हणून ही घडली जाली. ताका लागून हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक गोंयचे आरजी क्रांतिकारी हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. आनी अशीच क्रांती फुडें जावची हीच म्हाजी वेळ. आनी भाऊ तूं हिंगा येयलो आनी ताका लागून न्हिदलो रातचो येवन न्हिदलो अशें कितें जाता आमचो भुरगो फुटपाथेर न्हिदता. आवय त्या आसा भाव आसा भुरगो आमचे फुटपाथेर म्हाका येवन हांगा ताचे फुडें रावचोच पडलो. पूण क्रांतिकाची भुरगीं हे जितले आशिल्ले म्हाका कांय व्हडलेशें कांय फरक दिसना. सगळे भुरगीं येवन ताचे फुड्याकूच आशिल्ले आनी म्हाकाय तांचे बरोबर रावन उबा लागली. हांवूय रावलो ताचे बरोबर रातचो न्हिदले जळारी खाल्यो. अश्यो आमकां सरकारान खावपाकूच दिल्या त्यो ह्यो इतले जळारी खाल्ल्या भुरग्यांनी तरी हे 4 दीस सोडून रावले. सगळ्यांचे हांव उपकारी देव